सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार। आयज सगळ्या गोंयच्या सगळ्या लोकांक एक विनंती करता की चडांत चड हो व्हिडिओ शेअर करचो। हांव साळांतल्यान येयला डिस्ट्रिक्ट रुरल डेव्हलपमेंट नॉर्थ गोवा यांच्या थ्रू साळान गणेश मंदिर हा पुनर्वसन थंय एक हॉल बांधला। ऑलमोस्ट 52 लाखांपर्यंत हॉल बांधला। पण काल आयज आमी ती कंप्लेंट घेवन येयल्या डायरेक्टरा कडेन। तो जो हॉल बांधला, जो हॉलाचें काम चालू आसलें तेन्ना सगळ्या लोकांनी जेन्ना त्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें बाबा तूं करता कितें, तेणी खडी हाडल्या, पावडर हाडल्या, ती पावडर मेळटा ती सिमीट ज्या जाग्यार एक पोती यूज करपा जाय त्या जाग्यार अर्दे पोती सुद्दां यूज करूंक ना, तशा पद्दतीन तेणी तो हॉल उबो केला। आनी जेन्ना पयलो पावस पडलो आनी सगळ्या लोकांनी सांगलें की बाबा हे डेंजर सिच्युएशन तुवें तें केलां तें, तो म्हणपालो कोणाक तो सांगा। आयज काल जेन्ना हे फोटो आमी हाडले हांगा सगळे, काल जेन्ना पावस पडलो तो अख्खो हॉल जो आहा, हॉलान जसो पावस पडटा गळटा तसो सगळो हॉल गळटालो। आनी हे जर तुमी पळयलें, काल आमी मिडियाकय दाखयलें, हे बीम आसा, मेन बीम, ते बिमा भितर कांयच ना, अख्खे बीम पोकळ आसा। आनी काल तेणी जेन्ना कळ्ळें मिडिया बी येतले म्हणून, आनी पयर तो हांगाचो इंजिनियर येतलो कोण मयेकार म्हणून येयल्लो, ताका म्हाका मेळपाक जाय की तुका कितले % कमिशन मेळ्ळा म्हणून। ह्या मयेकाराक विचारता हांव, तुका कितले % तुका कमिशन घेतलें। हो म्हाका फोनार, तेन्ना हांव नसलो थंय, तेणी म्हाका वळखोंक ना, तेन्ना फोनार ह्या लोकांनी तेच्या कडेन उलोवपाक दिलो। तो म्हाका सांगता टॅक्निकली ओके म्हणून। ताका हांवें फोनार सांगलेलें, हांव म्हटलें अंगुठा शाप, म्हाका कांय कळना म्हटलें, पूण तुका मेळटा तेन्ना हांव टॅक्निकल सांगता म्हटलें। तेन्ना हें ताका आतां म्हाका दाखोवपा जाय, तुमी लोकांच्या आयुश्या कडेन खेळटा। आयज त्या गणपतीच्या हॉलान फाल्यां प्रोग्राम आसता, 100-200 लोक थंय जमता, फाल्यां कोसळ्ळ्यार हेचो जिम्मेदार कोण? हेच त्या मयेकाराक हांवें विचारलेलें फोनार। हांवें म्हटलें तूं टॅक्निकली बरोवन दी म्हटलें, तूं जिम्मेदार म्हटलें, फाल्यां लोक मेले जाल्यार। तो म्हळ्यार तशें कशें दिवं काय म्हणून। आनी तेन्ना तें कळ्ळें की हांव रावत उलयतां म्हणून, तेन्ना तो भियेलो, तेन्ना म्हाका सर सॉरी म्हणपालो, कळ्ळें। आनी आयज आमी काल कलेक्टराक दिला, मामलेदाराक दिला, CMा कडेन फाल्यां आमी वयतले। आनी आयज डायरेक्टराक मेळपयले, कित्याक म्हाका खबर आहा ते डायरेक्टर बरे इमिजिएटली एक्शन घेतले म्हणून। पूण हे जी कमिशन आहा, हे जे इंजिनियर लोकांच्या लायफा कडेन जे खेळटा पळय, हे CMा कडेन मागता, असले इंजिनियराक इमिजिएटली सस्पेंड जावपा जाय। आनी हांव मागणी करता ह्या डायरेक्टरा कडेन, हेका इमिजिएटली हे जो लोकांच्या लायफा कडेन हो जो इंजिनियर खेळटा ताका इमिजिएटली सस्पेंड करपाची गरज आसा। आनी आमची मागणी आसतली, हो जो हॉल केला हो इमिजिएटली ह्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान इमिजिएटली तो हॉल उडोवन परत जे कॉन्ट्रॅक्टान जे मेन्शन केला गव्हर्नमेंटान त्या पद्दतीन त्या सगळे स्ट्रक्चर जो कितें मेन्शन केला, प्रत्येक कॉन्ट्रॅक्टान कितले सिमीट कितले स्ट्रक्चर सगळे मेन्शन केल्ले आसता, ते सगळे त्या प्रमाणे तो हॉल जावंक जाय। नाल्यार हेका पूर्णपणे CM जो जिम्मेदार आसतलो, हे जे डिपार्टमेंट आहा ते जिम्मेदार आसतले। आनी म्हाका आयज पळोवपाक जाय हेचेर कितें एक्शन जाता ती। फाल्यां जेन्ना कळ्ळें हांकां की आमी थंय काल मिडिया हाडटा म्हणून, हेणी काल सकाळीं 8:00 20 काय 25 लोकांक लेबर हाडले अस्नोडच्यान, जे रस्त्यार उबे रावता ते इंजिनियराक विचारता ते टॅक्निकल मनीस काय म्हणून म्हाका दाखय म्हणून आतां म्हाका ताका विचारपा जाय। 20 लोकांक हाडले आनी आमी थंय पावचे, ग्रामपंचायत पावच्या पयलीं हेणी बेगीन सिमेंट कामयले आनी जितले हॉल दिसताले वयर ताका तेणी सिमेंट मारपाक लागलो। आनी मागीर आमी जेन्ना पावले तेन्ना अर्दे आमी काडून उडयले। म्हणजे कितले हे लोकांच्या लायफा कडेन खेळटा। हे CMाक हांव विनंती करता पांया पडोन की अशें जे चल्लां पळय आनी हे कमिशनाक खाता पळय लोक, हांकां तुमी खंय तरी आयज सगळ्या गोंयच्या लोकांक मागता की हो जाता तितलो व्हिडिओ सेपरेट शेअर करा, की हे जे इंजिनियर जे लोकांच्या भुरगे आयज कोणाचे तरी त्या वाड्या वयले कोणाचे भुरगे आसूं शकता, कोणाचो बापूय आसूं शकता, कोणाचे आवय आसूं शकता, फाल्यां बरें वायट जालें जाल्यार थंय कोणाची प्रत्येकाची हानी जावं शकता। आनी आयज असले देव कार्याक सुद्दां तुमी सोडिना, देवाच्या हॉला कडेन सुद्दां कमिशनां तुमी सोडिना। हे कसले काम करता तुमी? मात तरी मनशाक काळजान खंय तरी हें आसपाक जाय की आमी देवाचो हॉल बांदता, तेतून सुद्दां कमिशनां सोडपाक जाय। आनी ते कितें केलां हो म्हाका जो टॅक्निकल सांगता पळय, आयज ताका टॅक्निकल विचारपाक येयला हांव अनपड मनीस, हांव सांगता मिडिया म्हणजे आयज हो इंजिनियर कितलो टॅक्निकल आहा म्हाका पळोवपाचो आसा। आनी हेचेर कितें एक्शन आता हे डायरेक्टर कितें घेता हें आमकां पळोवपाचें आसा। आनी अख्ख्या गोंयांक सांगता की हे जे अशे जे लोक आसा पळय तांकां खंय तरी प्रत्येक लोकांना आवाज उठोवपाची गरज आसा। आयज तुमी काल जेन्ना पावस पडलो हो व्हिडिओ पळया, अख्खो हॉल गळटा। आनी हे जे फोटो तुमकां दाखयले तुमी पळयतले,
हेचेर फक्त खडी दिसता, खडी, फक्त खडी आणि कांयच ना भितर, सिमीट दिसत ना. जे होल पळया तुम्ही जाले ते, हे बीम हेका होल पळया, हो फुल भितर पोकळ आसा. हे कितें चलना? आणीक आमी सगळे व्हिडिओ काडलेले आसा. तेन्ना आयज ह्या डायरेक्टरा कडेन मागता की हेचेर इमिजिएटली एक्शन कितें ते जावपाक जाय. नाल्यार आमी फुडलो कितें ते स्टेप्स आसा पळय ते आमी फाल्यां सीएमा कडेन वयतले. आमी टायम घेतलेलो, आमी सीएमा कडेन फाल्यां वचपाचें आसा. सीएम हेचेर कितें एक्शन घेतात ते, आनी हेचो जो ह्या जो हॉलाचो जो लोकांक नाल फोडलेलो थंयच्या लोकल आमदारान फोडलेलो, ह्या लोकल आमदाराची कितें प्रती कितें आसा पळय, त्यो कितें एक्शन घेता पळय तें आमकां पळोवपाचें आहा. कित्याक हेतून कोण कोण सामील आहा ते हेंच्यांनी स्पश्ट करपाचें की हेतून सामील कोण आसा. आनी अशें कळोन येयलां की जे कोणाक कोणी कॉन्ट्रॅक्ट घेतला तेणी दुसऱ्या मनशाक कॉन्ट्रॅक्ट दिला, दुसऱ्या मनशान तिसऱ्या मनशाक कॉन्ट्रॅक्ट केला. म्हणजे अशी ती कमिशनां वांटून वांटून पळय हे लोकांचो असो सत्यानाश करपाक उठल्या. आयज मिडिया हांगा येयल्ले तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आत्तां रिसेंटली ते कन्स्ट्रक्शन जालां. म्हाका दिसता म्हयन्या ते 1.5 म्हयन्या पयलीं तेणी तो स्लॅब उगडला. आनी ते सांगता जेन्ना मिनिमम जेन्ना स्लॅब घालता तेन्ना लोक 21 दीस 15 ते 21 दीस दवरता. हेणी कितें 8 काय 9 दिसान तो ओपन केला. म्हटल्यार तुमी पळया, जेन्ना लोकांनी विचारले बाबा तूं रेती वापरना, सिमीट वापरना, ना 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 ते म्हाजी जिम्मेदारी म्हणटा. ते 51,73,615 आणि ते जे ज्या हिसपान जे काम केलां ते 10-12 लाखाचें काम जावंक ना. आनी हेचेर पूर्णपणे टॅक्निकली सगळ्या तरेन हेचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आमदाराक मेळोंक ना, कित्याक आमदार थंय जे कितें चल्लां बिचोले सगळ्यांक खबर आहा, सगळे कमिशनाच चल्ले सध्या. पण आमदार कितें स्टँड घेता हें आमकां आतां पळोवपाचो आहा. थँक्यू.